आम्ही सगळे परत एकदा मिनिस्टर अलेक्स सिक्वेरा सर, आमचो संदीप जगी सर, बाकीचे सगळे IAS ऑफिसर, कलेक्टर, बाकीचे सगळे ऑफिसर सगळे असलेले सगळ्यांनी मिटिंग घेतली. आयचो आढावा म्हणजे खंय आमचें काम खंय पर्यंत पावला, आमी खंयसर खंय कमी बी कितें पडला, पण आमचो इतलो रिस्पॉन्स बरो आहा. आयज आमी गार्बेजीचे वटेन म्हण कशें क्लीन करपाचे वटेन म्हण सगळे रिव्ह्यू घेतलेलो आसा. सारको नंबर 1 सगळे आमच्या एक्सपोजिशनाचे बरें चलता. आनी त्याच बरोबर आमी जे जे कितें कमिटमेंट केल्लो तो सगळो सारको. आमी फादर आसलेले बरोबर, फादर एंड्री आसलेलो, फादर लॉरेन्स फादर आसलेलो, सगळे आसले. सगळे जाण हॅपी आहा आनी आमी सामके हॅपी आहा, कारण ओल्ड गोवा एक्सपोजिशनाक लागून जे जे आमी कितेंच कमी पडोंक दिलें ना, आनी सगळे लोकूय सगळे हॅपी आहा. एक इश्यू आशिल्लो ते मेणवातकार बीन जे म्हणटाले तांकां बसपाक दिना, सो तांचो कितें इश्यू डिस्कस बी जालो? तोय आतां हांवें डिस्कस येवन तोच इश्यू हांवें डिस्कस केल्लो. कारण कशें जाता, आमी 1-2 दिसांनी तेंचेर कितें तरी तोडगा काडपाचो आसा. कारण तांकां कशें आहा, एकदां दिलें जाल्यार सगळे परत धांवतले अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा. फुलां जर विकतले जाल्यार परत रस्त्यार पडत रावतलीं परत हळशीक. आयज तुमी खंय तरी आमच्या ह्या परिसरांत जर पळयलो जाल्यार एक कचरो सुद्दां हांगासर ना. इतले क्लीन आमी दवरला, इतली बरी टीम आमी हें केला की हांगा कांय ना. तेच बरोबर तेंचे 2 दिसां भितर आमी कितें तरी ताका पर्याय म्हणून काडपाक. कारण हांवें म्हाज्या गोंयच्या साहेबा कडेन हांवें कितें एक वीश मागलेलें, तें म्हाजें वीश कंप्लीट जालां. जेन्ना म्हाका आतां अशें दिसलें की म्हाका देवाक आतां एक म्हाका कितें बावली दिवपाक जाय कॅन्डलाची, हांव ती खंय पेटयतलों, जावं म्हाका एक झोलो दिवंक जाय देवाक, तो हांव कसो दितलों. हितून थोडेशें आमी आतां डिस्कशन केलां, कारण तितून आमी कितें तरी पर्याय काडटले. कारण म्हाजी वीश कंप्लीट जाल्या उपरांत म्हाका तें दिवंक जाय. अशें आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर आमकां फूल ट्रस्ट आहा. तेका लागून जे जे आमी गोंयच्या साहेबा कडेन मागलां तें सगळें आमकां सारकें करूंक जाय. म्हणून आमी आतां एक 2 दिसां भितर तोय खंय तरी सारकें करपाचें आहा. मागीर आमची बसीस आहा, बसी बाकी आहा. बाट टू आमचे दिवाडकार म्हाजे भाव भयणां जी येता फेरयेन, तांकां वचपाक येवपाक प्रॉब्लेम जाता. तोय आमी इश्यू सगळो सॉल्व केला. कारण डायरेक्ट आमची दिवाडी फेरी पॉयंटा कडेन पर्यंत बस वयतली. त्याच बरोबर विदीन 2 दिसां या फाल्यां सुद्दां दिवाडे जेटी टू डायरेक्ट मांडवी पर्यंत फेरी ती आमी फाल्यांच्यान सुरू करता. सो आमी हेजेर खुबसो आढावा घेतलेलो आसा, कशा पद्दतीन आमी कंट्रोल. आनी आतां सगळे लोक अशे हॅपी आहा. आमचे फादर सगळे हॅपी आहा. इवन आमचो बाकीचे सगळे जे आमी जे कितें सगळे म्हणजे सगळे हॅपी आहा ज्या पद्दतीन आमी काम करता. इवन आमचो बिशप सुद्दां भरपूर हॅपी आहा. कारण बिशपा कडेन सुद्दां मिटींग घेतलेली. बिशपान सुद्दां खूब आमकां म्हणजे फर्स्ट टायम अशें एक्सपोजिशनाक इतले क्लीन आनी इतले बरें हे पयले फावटी जालां अशें बिशप सुद्दां स्वता. फेरी कितल्यांक चालू जातली फाल्यांच्यान? फेरी सकाळी फुडें मे बी म्हाका दिसता 9च्या पयलीं सुरू. कारण पयलोच दीस आसतलो तो. म्हणजे फेरी जेटी टू मांडवी पर्यंत अशें आतां आमी कॅप्टन ऑफ फोर्टा कडेन उलोवन आमी पळयल्लें आसा. सो मे बी फाल्यांच्यान सगळें जातलें. रिव्ह्यू मिटींग तुमचो रेग्युलर केन्ना कितल्या दिसांनी आसतलो? आमी अशें पळय, आमी केन्ना 2 दिसांनी घेता किंवा 4 दिसांनी घेता किंवा 5 दिसांनी अशें आमचो. पण आमी कंटिन्युअसली ऑफिसरांक घेवन बाकीचे ते कंटिन्युअसली आमी पळयत आसता. खंय आमी कितें कमी पडोंक जायना म्हणून आमी कमी पडपाचें आमी कितेंच दवरलेलें ना. ह्या पद्दतीन आमी तें करता. ओके, थँक्यू.